स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाईम मुखान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, फेब्रुवारीची 9 तारीख सोमार 2020 आणि दिसपट्ट्या मिसाचे वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सांत अपोलोनियो हांचे स्मरण करता. पहिले वसाप रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतले अध्याय 8 वळी 1 तावन 13. उपरांत सलमोन सर्वेस्पराच्या चल्याची पेट दाविदाच्या शहरातावन म्हणजे सियोनातावन हाडचे खातीर इस्रायेलाच्या मालगाड्यांक, सर्व कुळयांच्या फुडाऱ्यांक आनी इस्रायेली तांच्या घराण्याच्या मुखेल्यांक आपणाशी जेरुसलेमाक आपयलें. येतानी म्हयन्यात म्हणजे 7व्या म्हयन्यात उत्सवाच्या संदर्भात सर्व इस्रायेली सलमावराया मुखार एकठांय जाले. इस्रायेलाचे सर्व मालगाडे आयले तेन्ना याजकांनी सोल्या पेट घेतली. तांणी ती जमाते तंब आनी तंबांतल्या सर्व वस्तू सवें वयर वोवन व्हेली. हे सगळे याजकांनी आनी लेवितांनी ववायले. सलमावरायान आनी ताचे सवें सोल्या पेटे मुखार एकठांय जाल्ल्या इस्रायेलाच्या सगळ्या समुदायान आगानीत संख्यान बोकड्यांची आनी पाड्यांची बली भेटयली. याजकांनी सर्वेस्पराच्या सोल्याची पेट हाडून मंदिराच्या गर्भगृहान म्हणजे परमपवित्र स्थानांत केरुबांच्या पाकाट्या पंदार दवरली. केरुबांचे पाकाटे वयर उसायलेले आसले. ते पेट आनी तिचे दांडे वयल्यान धांवतेले. पेटेन फातरांच्यो 2 फळयो सोडून हेर कांयच नासले. इस्रायल फोर्सा इजिप्तांतली भायर सरल्या उपरांत सर्वेस्परान तिचे कडेन एक सल्लो केलो तेन्ना मोइजेन होरेब पर्वताचेर ह्यो फळयो ते पेटेन दवरल्यो. याजक परमपवित्र स्थानांतावन भायर सरताच खूब सर्वेस्पराच्या मंदिरांत भरले. खूपाक लागून याजकांक थंय रावन सेवा करूंक जालें ना, कित्याक सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सर्वेस्पराचो प्रताप बरो आसलो. तेन्ना सलमोन म्हणलें, सर्वेस्परान कालक्या कुपांत वस्ती करूंक निश्चय केला. हांवें तुजे खातीर एक भव्य घर बांदलां, ससनाचे तुजे पसत एक निवास. देवाचे उतार हे. देवाची उपकार. श्लोक. तुझ्या विशेवाच्या जाग्याक वयर चड सर्वेस्परा. इफ्रातांत आर्क पेट आसा म्हूण आमी आयकल्लें. येयारीमच्या मैदानार ती आमकां मेळ्ळी. येया, तो बिडार करता त्या मंदिरांत आमी या. ताच्या पांयांच्या मणये मुखार सरपडुया. श्लोक. तुझ्या विशेवाच्या जाग्याक वयर चड सर्वेस्परा. वयर चड सर्वेस्परा, तुझ्या विशेवाच्या जाग्याक चड. तूं तुज्या पदवेच्या आर्क पेटे सवें सोडून वच. तुजे याजक पवित्रपण म्हणटात ते वस्तूर न्हेसूं. तुजे भक्त आनंदाचे बोब उठोवं. दावीद तुज्या सेवकाच्या मोगा खातीर तुज्या मागलेल्यांक काड उडयनाका. श्लोक. तुज्या विशेवाच्या जाग्याक वयर चड सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. जेजू देवाच्या राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर्व तरांची पिडा शिडा गूण करीत वेतलो. हालेलुया. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 6 ओळ 50 आनी 3 तावन. पेले तडीक उतरताच जेजू आनी ताचे शिस गेनेसरीत गांवांक पावले. तडीक लागून मातशे वयले देंवताच लोकांन जेजूची वळख धरली आनी लोक सगळ्या गांवांत थंय हांगा वचून तो खंय आसा ते आयकून पिडेस्तांक तांच्या हांतोळणा समेत उखल व्हरूंक लागलो. जेंसर तो गेलो, हडलेनी जावं शेर आनी वा शेता भाटांनी जावं थंय पिडेस्तांक वाटे सालान हाडून दवरतेली आनी ताच्या आंग वस्त्राचे देगेपणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताचे लागीं परततेली आनी आपोडलेली बरी जातेली. देवाचे उतार हे. वखणी तुका क्रिस्ता.